हालीच स्थापित झाल्या बायलां समितीचें कार्य तुस्त करपा सारकें आसा. वधूवर मेळावो एक सगळ्यांत बरो मेळावो, हे सारकिल्या मेळाव्याची सामकी खर गरज आशिल्ली. ह्या मेळाव्याचो सगळ्या समाज भावांनी आनी भयणींनी लाव घेवचो. तशेंच ह्या कार्यावळीच्या निमतान सगळ्यांनी आपल्या खातीर बऱ्यांतलो बरो आनी फावसो जिवनसाथी निवडचो अशें केंद्रीय दादल्या समितीचे वांगडी सुनील पिळगांवकार ह्या वेळार उलयले. ह्या वेळार तांच्या वांगडा केंद्रीय समितीचे वांगडी कार्यावळी संयोजक रंजिता वाघुरमेकार, सचीव मिलन कामुलकार, उपाध्यक्ष मनीषा नायक आनी भंडारी शिला काकोडकर आनी हेर बायलां केंद्रीय समितीचे वांगडी हजर आशिल्ले. ह्या मेळाव्यात वांटेकार जावपा खातीर तांणी मराठा समाजाचे वांगडी आसप गरजेचें अशें केंद्रीय समितीची वांगडी रंजिता वाघुरमेकार उलयली. तशेंच आमच्या हालींच स्थापन जाल्ले आमची महिला समिती, तांचें कार्य उत्कृश्ट आसा. आनी हो आतां सद्याचो जो वधूवर मेळावो आसा तो एक उत्कृश्ट म्हणजे सगळ्यांक खरीच गरज आसलेलो कार्यक्रम तांच्यांनी हांगा राबयला. हांव तांकां त्या सुयश्चित चिंतिता. आनी दुसरें म्हणजे प्रत्येकाच्या जिवनान एक आपलो बरो साथीदार आसचो, आपणाक मना सारको तो निवडचो, ह्या तरेचे स्वप्न पळयतात ते. आनी तो क्षण हांगा आमच्या समाज बांधवांक आनी भगिनींक तेंच्यांनी हांगा उपलब्ध करून दिल्लो आसा 3 डिसेंबराक. तर हांव सगळ्या समाज बांधवां कडेन मागतां की तेंच्यांनी हेचो पुरेपूर लाभ घेवचो आनी आपलो जिवनसाथी जे जिवनभर तेका आपल्या बरोबर रावपाक जाय, आपलो संवसार पूर्ण असो करपाक जाय तो निवडचो. 3 तारखेक जो आमचो हो कार्यक्रम जावपाचो आसा, 3 डिसेंबर 2021 हो ह्या दिसा आमी वधूवर मेळावो घेवपाचो ठरयलो. सगळ्यांनी सांगले कित्याक लागून घेवपाचो जाले. तुमकां खबर आसा की आजकाल हो वधूवर जोर हाडपाचे सुद्दां एक बिजनेस स्टार्ट जाल्लो आसा. सगळ्या जाणांक वधू आनी वर हेंचो जुळोवन दिवपाक लागून सुद्दां पयशे घेता. सो तो एक जो हे ट्रॅक म्हणा ट्रेंड म्हणा स्टार्ट जालो, तो एक स्टॉप करपाक लागून ताका लागून हो मेन आमी वधूवर मेळावा ते दिसा 3 तारखेक घेवपाचो ठरयलो. जशें सांगलां की महिला कमिटी ही नुकतीच जाल्ली आसा आनी आमचो हो दुसरो कार्यक्रम. आमी भुरग्यां खातीर करियर गायडन्स हो कार्यक्रम घेतलो. फोंडा तालुका आनी बाकीच्या तालुक्यान मेळून होस्ट करून हो कार्यक्रम घेतलो. पयशिल्ल्यान लोक येयल्ले आसतले. हो गोंया पुरते मर्यादीत नासून आमी कर्नाटका महाराष्ट्रा हांगा सुद्दां लोकां कडेन आमी हो पावयला. खुबशे आमकां फोनूय येत आसा. ताका लागून आमचे भायले जे लोक येतले, आमचे गोंयचे लोक आसतले, तांकां लागून एक बारीकशे खावपाचो कार्यक्रम एक 9 ते 10 ब्रेकफास्ट असो आसतलो. आमी जे वधू वर मेळाव्या खातीर आमकां जे फॉर्म्स आयले, ऑलमोस्ट आतां हांवें पयल्यान तर एक अराउंड 69 फॉर्म्स आमचे कडेन आयिल्ले आसा. हेच्यान पयलीं आमी मिटींग घेवन तालुका वायज सगळ्यांक फॉर्म दिवन तालुक्याचे सगळे जे सदस्य आमचे आसा तेंचेर बरें काम केल्लें आसा. आनी तेंच्या ह्या कामा खातीर आयज आमकां 79 69 अशे आमकां फॉर्म आयिल्ले आसा. ते फॉर्म आनी आमकां फॉर्म येतले हे प्रेस कॉन्फरन्स ताकाच लागून घेतले की सगळ्यां पर्यंत पावचे आनी आनीक आमकां सगळ्या जाणांनी एप्रोच करचो आनी आमकां फॉर्म हाडून दिवचे. सो ते जे फॉर्म आसा तेजें वाचन सिस्टमॅटिकली तेंचें नांव कितें करता खंयचर काम तें सगळें वाचन जें आसा तें आमी 10:30 ते 2 पर्यंत तेंचें वाचन करतलीं. जो कोण एप्लाय करता हांगा वधूवर मेळाव्यात फॉर्म भरता तेणें कंपलसरी आमचे गोमंतक मराठा समाजाचो मेंबर आसचो. आनी जीं भायलीं येतलीं तांकां लागून आमी आतां थारायतलीं की तीं घेवपाची की ना, हेजेर आमची आतां मिटींग घातली. पण आमकां जी गोंयची कोण आसा आनी जी जेंच्यांनी फॉर्म भरला तेंच्यांनी कंपलसरी आमच्या समाजाचो मेंबर आसपाक जाय, हे एकूच आमचें कंडिशन आसा. प्रायम टी व्ही खातीर साहील मांद्रेकर, पणजी.